सोर्गीच्या राज्यात असल्याक जागो धाकटुल्या भुरग्यांक तुमी नाचशात सोर्गीच्या राज्यात तुमकां नाचुवा सोर्गीचे राज आमचे देवाच्या भुरग्यांचे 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 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित आत्म्याचे रापी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मोगाल बाबा भयणीनो आयज पवित सभा निरपराधी बाळकाची परब समोर ओंपता ह्या मिसाचो विशय भुरगें देवाचें देणें जिविताचे राखणदार जावया जिवीत जावन आसा देवाचें देणें आनी ह्या जिविता वरवीं जें आमी कितें करता तें आमचें देणें देवाक ह्या मिसांत भाग घेतना जिविताचें मोल वळखून घेवंक आनी आमच्या तशेंच दुसऱ्यांच्या जिविताचे राखणदार आमी जावंक देवाचो आदार आमकां मागुया केरीतपणी ह्या मिसांत भुरग्या पासत आमी मागुया पडे भावनो निरपराधी बाळकांक आयज आमी परब कोत्ता केरीतपणी भुरगीं जावन आसा देवाचें देणें आनी आमी जावन आसा राखणदार तर भुरग्यां सवे आमचो मोग आमची आपुरबाय आमची सेवा आमी दिवंक उदीक करून सगळ्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाल म्हूण ह्या मिसा भेटेन आमी मागता केरीतपणी आमच्यो गरजो आमी घालुया जावं घडये आमची पिडेस बाबड्यां आसात परदेसान वावुरतल्यांत घडये एका भावान म्हटला आपल्या पासून मागत आयज ताचो वाडदीस तर केरीतपणी सगल्यो आमच्यो गरजो ह्या वेदी मुखार ह्या मिसा भेटेन आमी घालुया हे पवित्र रितीन फावो ते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओडकून घेवया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो मोसो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो ओडो अपराध ह्या पासत भाग्यूं सुवार मरे सगळ्या देवतांनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो मुझे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक आमेन सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर काकूत कर Krista काकूत कर Krista काकूत कर काकूत कर
महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इस्ताक संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदवीदार देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता सोम्या देवा देवाचे शेळे तू संसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कर तू बापाच्या उजव्यार बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थया. सर्गीच्या बापा आयच्या दिसा निरपराधी बाळकांनी रोख साक्षी जावन आपले जिबेन न्हय पूण मरणान तुजी वाखाणणी केली. आमी जिबेन उसत्ता तो भवाट जिविताचे चालीन परगटूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या पुतात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या ससनांक. आमेन. भाग्यवंत जुआंवाच्या पयले चिठी वेलें वाचप. प्रितीच्यानो आमी आयकलां आनी तुमकां आमी परगट करता तो जेजूचो संदेश हो. देव म्हणल्यार उजवाड आनी ताचें सोवें कसलोच काळोख ना. काळोखांत आमी चलता आसतना देवाच्या एकचारांत आमी आसा म्हूण आमी सांगलें जाल्यार सगलें आमचें जिवीत फुटकिरें. कित्याक स्वता प्रमाणें आमी जियेना. पूण जसो देव उजवाडांत आसा तशी आमी उजवाडांत चलता जाल्यार एकामेकाच्या एकचारांत आमी आसाव आनी ताच्या पुता जेजूचें रगत सगल्या पातकांतली आमकां शुद्ध निर्मळ करता. आमकां पातक ना अशें आमी म्हणलें जाल्यार आमी आमकांच फटयता आनी आमचें सोवें आनीक सोत ना. पूण आमचीं पातकां आमी ओळखून घेता जाल्यार देव आमचीं पातकां बक्षिता आनी सगल्या खोटेपणांतली आमकां नितळ कोत्ता. कित्याक तो विस्वाशी आनी प्रमाणीक. आमी कदींच पातक करूंक ना अशें आमी म्हणलें जाल्यार आमी ताका फटकिरो कोत्ता आनी ताचें उतर आमी आमचें सोवें ना जाता. म्हज्या सुपुल्ल्या भुरग्यांनो तुमी पातक कोच्चें न्हय म्हूण हांव हें तुमकां बरयतां. पूण कोणूय पातकांत पडलो जाल्यार बापा मुखार आमचे खातीर विनोती कोत्तलो आमकां एकलो शारोती आसा तो प्रमाणीक जेजू क्रिस्त. तो एकलोच आमचीं पातकां नाटक कोत्ता ती बळी. आमचेंच न्हय बगर आख्या संवसाराचें. देवाचें उतर हें देवाचें ओडकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो शिकारांच्या फासांतली सौन्या वरीं आमी सुटोन गेल्या. सगळीं म्हणया शिकारांच्या फासांतली सौन्या वरीं आमी सुटोन गेल्या. सर्वेस्पोर आमकां पावूंक नासलो जाल्यार जेन्ना मनीस आमच्या आंगार पडले तेन्ना तांचो राग आमचेर पेटोन ते आमकां जिवीच गिळतळे आसले. आमचो जबाब शिकारांच्या फासांतली सौन्या वरीं आमी सुटोन गेल्या. आमी उदकांत बुडून मत्तलीं आसल्या. उदकांचो लोट आमकां उडून वतलो आसलो. तांचीं भिरांकूळ ल्हारां आमकां गिळ्ळ्या बगर रावची नासलीं. आमचो जबाब
शिकाऱ्यांच्या फासांतली सौन्यावरी आमी सुटोन गेल्या. ताणें फास तोडून उडयलो आनी आमी सुटोन मेकळीं जाल्या. जाणें रोसला स्वर्ग आनी संवसार, त्या सर्वेस्पराच्या नांवान आमचो आदार. आमचो जबाब, शिकाऱ्यांच्या फासांतली सौन्यावरी आमी सुटोन गेल्या. देवाचे उतरां उबी रावया. Alleluia, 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 alleluia. आमी तुका वाखाणटाव देवा, तूं सर्वेस्पोर म्हूण आमी ओळखून घेता. रोग साक्षांचो निर्मळ पडझडीत जमो तुका वाखाणटा सर्वेस्परा. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. ते उदेंतीचे विद्वान परत वचोना फुडें जुजेक स्वप्नांत दिश्टी पडून एका देवदूतान मुडे, उठ, बाळकाक आनी ताचे आवय घे आनी इजिप्ताक पडून वच, आनी हांव सांगी पर्यान थंय राव. तर हेरोद बाळकांक ना करूंक ताची सोद करचो आसा. जुजे उठलो आनी बाळकाक आनी ताचे आवय घेवन तेच राती इजिप्ताक पडून गेलो. आनी हेरोद मोरोसूर थंय रावलो. इजिप्ताक तावन म्हज्या पुताक हांवें आपोवन हाडलो अशें सर्वेस्परान प्रवाद्या उदेशी सांगलोलें उतर पाडचे खातीर हें घडलें. विद्वानांनी आपणाक फटयलो म्हूण पळोवन हेरोद एकदम रागाबरीत जालो आनी आपले मनीस धाडून बेतलेहेमाक आनी सरभोंवती आसलेल्या गांवांनी विद्वानां कडेन विचारून घेतलेल्या काळाच्या हिशोबा प्रमाणे 2 वर्सांच्या व उणे पिरायेच्या बाळकांक मारून उडयले. तेन्ना जेरेमियास प्रवाद्या उदेशी अशें सांगलोलें तें खरें जालें. रामा गांवांत एक साद आयकूंक आयलो, मोठें रोडणें आनी विलाप. राकेल आपल्या भुरग्यांक रोडटाली आनी ती नांद जाली म्हूण बुजवण घेनासली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बावा भयणीनो, एक ल्हानसो नियाड आयच्या समारंभाचो निश्कोडून बाळकांक, निरपराधी बाळकांक चो दीस आयज आमी समारंभता. आनी की वाचपान धरून आनी आयचो विशय मनान धरून आयज आमच्यान कितें घरा व्हरूंक जाता. पयले सुवातेर तुमी आयकले आसतली ही काणी. एक पावटी एक पोती, एक गोरकार आपल्या पोतिणीक एक भांगाराचो नेकलस तो घेवन आयलो आनी भांगाराचो नेकलस घरान पावतच पोतिणीक दिता आसतना ताणें म्हटलें, पोतिणीन म्हटलें, आयज अकस्मात तो भांगाराचो नेकलस कसो तूं घेवन आयलो, कितें कारण? आनी तो म्हणोंक लागलो, this 4-letter word somehow appealed me to buy you this golden necklace. ही 4 उतरां लेतरांची उतर हांवें वाचलें तेन्ना म्हाका दिसलें तुका एक भांगाराचो हार घेवचो
आनी तिच्या पोतीनीन म्हटलें इज दॅट 4 letter word love LOVE आनी पोतीन म्हटलें नो दॅट 4 letter word इज सेल SALE सेल पडलोलो देखून हांवें तुका हो नेकलस हाडलो. मोगाच्या बाबा भयणो आयच्या दिसाक ही 4 लेतरांचें उतर हेरोदीक न्हीद दिना. ही 4 लेतरांचें उतर हेरोदीक आख्खो गाबोरता, तो भियेता कसले, एंड दॅट इज फियर FEAR भिरांत. आनी कसली भिरांत की आनीक एक राजा कोण जावचो आसा. ताका न्हीद पडना कित्याक तो राजा रावूंक आनी मरूंक सोदतालो तसोच. आनी ही जेन्ना भिरांत पडटा, इनसेक्युरिटी ताका जाता, और राग ताका येता आनीक कोण राजा जावचो आसा हें पडोवंक ताच्यान जायना. तो कितें करता, सगल्या बाळकांक 2 आनी उणे तांकां मारता. आयज मोगाच्या बाबा भयणो आयज कितें आमी करूंक जाता, हेरोद इतलेंच करिना. इतिहासान वाचलें जाल्यार आमकां मेवता ताणें खूद आपल्या बायलेक मारली, आपल्या 2 भुरग्यांक मारले, आपल्या दुसऱ्या सोयऱ्यांक मारलें. कितें दाखोवपाक, वेन अ मॅन इज इन फियर, इनसेक्युरिटी आसता तेन्ना तो कितेंय करूंक जाता. आयज आमच्याय जिवितांत जायती भिरांत आसतली. हेरोदी भाशेन कसली, तो वयर चडलो जाल्यार हांव सोकलाक पडटलो, ताका वयर जिवितान येवंक दिवचें न्हय, जावं कामाच्या जाग्यार ओ दुसरे कडेन हांव भियेतां दुसरो कोण आनीक फामाद जायत, दुसरो कोण आनीक वयर येयत, आनी ताका लागून हांव घडये हेरोदी भाशेन दुसऱ्यांक कोबार करूंक सोदतां. आयज कल्चर ऑफ लायफ, जिवीत दिवपाची संस्कृती आमी दिवया. आनी भोव करून आयच्या दिसाक हेरोद आमचे मदें ना, तो सोंपलो, पूण आमी हेरोदी भाशेन जावंक जाता केन्ना. आयज घडये निरअपराधी बाळकांचो आमी उगडास करता. आमच्याय समाजान जेन्ना आमी बाळकांक भुरग्यांक आदार दिना, एक कॉलेजीचो भुरगो म्हाका सांगतालो, फादर आमी गरीब न्हय, आमी खूब गिरेस्त, आमचे लागीं 2-3 बिजनसां आसात. म्हजी मामी एक बिजनस चलयता, म्हजो डॅडी 2 बिजनसां चलयता, पूण जेन्ना राती येतात झगडीं जातात. हांव नकळो वाय दे आर फायटींग, फॉर वॉट दे आर फायटींग, कित्याक लागून झगडटात. सगलीं आमचे लागीं आसा, घरान रावपाचें कशें दिसना, घर सोडूंक दिसता, कसलीं झगडीं, आनी दोगांयनी शिकलोलीं. मोगाच्या बाबा भयणो आमच्या घरान आमी हेरोद जाता, केन्ना केन्ना झगडीं करता. जिवीत जिवपाचें आमच्या कुटुंबान हो संस्कृताय आसना. जेन्ना आमच्या कारखान्यान कोणूय ल्हान भुरगो काम करता तेन्ना त्या बरोच ताचें शिकपाचें आसता, पूण आमच्या कारखान्यान, आमच्या फॅक्टरीन, आमच्या शॉपान काम करता, तूं दुसरो हेरोद जाता, ताका शिकोवपाचे बदलेक काम करून घेता. आयज तूं एक दोतोर हेरोद जावंक शकता. जेन्ना जिवीत दिवपाचें ताचें मिसांव कार्य आसता तेन्ना हो दोतोर वायट बुद्धी दिवन हो एबॉर्शन, हो दुसरे कामांनी ल्हान भुरग्यांचें जिवीत सोंपयता. एक नर्स हेरोद जावंक शकता, एक आवय हेरोद जावंक शकता, एक बापूय, एक फ्रेंड हेरोद जावंक शकता. जेन्ना असली नाड बुद्यो, असल्यो वायट बुद्यो दिता आनी संस्कृती जिविताची न्हय पूण मरणाची संस्कृती पसरायता. आयज आमी विचारया खरेंच, हांव म्हज्या जिवितान हेरोद जालां काय? हांव म्हज्या जिवितान हेरोद जालां काय? जेन्ना सगल्यांक वायट उलयता, दुसऱ्यांक मारता, दुसऱ्यांक बरे भाशेन आदार दिना उलोवपाक, आयच्या काळार आय एम दॅट न्यू हेरोड. आयच्या काळार हांव हेरोदी भाशेन वावुरतां. दुसरे सुवातेर मोगाच्या बाबा भयणो बाळकांचेर आमी नदर मारुया. बाळकांक मारलीं, तांच्या हातान कांयच आसूंक ना. दे डीड नॉट हॅव अ चॉयस. तांचे लागीं हो चॉयस आसूंक ना. तांच्यान कांय उलोवपाक जायना, तांकां मरोंकूच पडलें. आयज कितें शिकयता, आमच्याय जिवितांत जायते पावटी आमी कुरीस सोंसता, आमी दूख सोंसता, आमी कोस सोंसता, आमचे लागीं चॉयस घडये आसना. कालच्या दिसा कोण म्हणटालो, फादर म्हज्या मांयक स्ट्रोक मारलो, चॉयस ना. कोणाक घडये एक्सिडंट जाता, दूख अकस्मात घरांत येता, चॉयस ना. कोणाक घडये आनी कितें जाता, आमच्या घरांत ट्रेजिडी जाता, कोण मोत्ता, चॉयस ना. कोणाक आनी कितें जाता, कोणाची सर्वीस सुट्टा, घडये चॉयस ना. मोगाच्या बाबा भयणो, ह्यावूय बाळकांक चॉयस आसूंक नासलो.
आनी आयज आमच्याय जिवितांत जाय ते कुरीस घोडे येतले. वी डोंट हॅव चॉयस. आमच्या लागीं चॉयस ना. आमी कितें जावपाक जाय, बिटर ऑर बेटर. आयज हेरोद राजा कितें चॉयस नासलो तांकां. आयज आमकांय मोगाच्या बाबा भयणो आमच्याय जिवितान जाय ते कोश्ट कुरीस येतात. चॉयस ना. चॉयस ना. बो करून पिडा, एक्सिडंट, सिर्वीस वेता, आनी कितें जाता, मरण येता. देर इज नो चॉयस इन दॅट. तरीक आसतना आयचे पयलें वाचप आमचो देव उसवाड. हो उसवाड आमच्या मनांत आमी घेवया. आमी स्तोत्र वाचलां. सुकणी सुटोन गेली, कुशालकायेन गेली, फ्रीडम, स्वतंत्रताय तांकां मेळ्ळी. आयज मिसाक तूं घरा वेताना आयज तुकाय सांग जाय त्या वस्तूंनी घोडे म्हाका चॉयस ना. बट आय हॅव अ चॉयस टू बी अ बिटर पर्सन इन दॅट ऑर अ बेटर पर्सन. एक बरो मनीस हांव जावंक शकता ओ वायट मनीस जावंक शकता. देवाचेर पिणगूंक शकता. आयज मोगाच्या बाबा भयणो थोडो वेळ आमी नियाळ करुया. आमच्या जिवितान कुरीस येतात, आमच्यान कांयच करूंक जायना. तेन्ना हांव कितें जाता, एम आय अ बिटर पर्सन इन दोज सिट्युएशन, आय बिकम अ बेटर पर्सन इन दोज सिट्युएशन. आमी बरे भाशेन बेटर पर्सन, बरे मनीस जावंक ह्या मिसाचे भेटेन आमी कोतकोत्यान मागुया. उबी रावया आनी आमच्या भावार्थाची स्वता परगटुया. सत मानता देवा, सर पदवेदार बापा, सरकार आनी पृथ्वीच्या रचना आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुता आमच्या सगळ्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं उबी सगळो आंकवार बरयतान सल्मलो. पोंच पिलाकाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका लिपिलो. तो बळ्ळाप देंवलो, तिसरे दिसा मेळटलो जिवन जालो. स्वर्गांत चडलो, सर पदवेदार देवाच्या उजव्यार बसला. थंयच्यान जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकठांय, पातकांचे भक्षणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाची वीट. आमेन. भावार्थान आनी भक्तीन आमची गरजो ह्या वेळार हे विधी मुखार आमी घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिविताचे बरे देखी वरवीं शुभ वर्तमानाचे परगटणार संवसाराच्या शिमा पर्यंत जावंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी सृश्टी आनी समाजा पासत हुस्क्यान वावरूंक आनी गरज तितल्यांकूय गरजेच्यो सवलती दिवंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. वेगवेगळ्या दुवेसांक, पिडेक आनी जाणट्याच्या घरांत कश्टवतात तांकां दोतोरां आपल्या घराब्याच्या मनशां वरवीं बरेपण फावो जावंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. भुरग्यांक जल्माक हाडूंक सोडिनासलोल्या आवय बापायन जिविताचें मोल वळखून घेवंक तशेंच सगळ्या भुरग्यांक देवान राखूंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा.
स्वर्गीचे बापा, ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमी वेदी मुखार घातल्यात आनी जायत्यो गरजो आमच्या बाबडीन हाडल्यात, त्यो सगल्यो एक करून तुका जाय बापा आमकां मेळूंक त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. Asa Jesu, tuves dilo, burgo tuzo. Asa Jesu, tuves dilo, burgo tuzo. मोच्या बाबडीनो मोचे आनी तुमचे बलिदान सर पदवेदा देवपाक मानतसलें जाण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेंत आमच्या नाके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा रोगतार आपणाक साक्षी दिवंक जेजून निरपराधी भाडकांक विचून काडली. ह्या सोडवणीच्या बलिदानान आमी तुका भेटयता. त्या तुज्या पुताच्या रोगतान आमचे अपराध धुवन काड म्हूण मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्हे आसूं. तुमची सव्हे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारान शासनाचे देवा, सर कालें सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदनीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजो नसोत मनीस जालो आनी आमच्या गिन्याची किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश मागलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक अडकून आतां ना दिसत्या वस्तूच्या मोगान पेटून वचूं आमची काडसां. देखून आतां देवतान बरोबर आनी स्वर्गीय सल दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन निरंतरी आमी गायता. Sorgani संसार बोल्या तुझ्याच वैभवान उसर्गी तुका सोयसो. सर्वेस्पराचे नावे येता ताकासो. उसर्गी तुका सोयसो. बापा करस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इदेणी पवित्र करून मागता. साव ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कशेन कस मरोंक सोसूंक वेचे आदी ताणें उणो घेतलो. तुका दिनवासून तो म्हणलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत.
पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत ते भरवतले हे म्हज्या उगडासाक करात. भारताचो गोड परगोटुया Jesu ami hohuno khatau ani ekashikle piyeda ditle baudi tumoi bhavane so tujhe moran porgotau. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उडो आनी सडवणची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सभा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड अंदरगोस येवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीमेचेर विस्तारलोले तुजे पयत सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवली बापा, त्याचो आदारी गवली शिमाव आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडोय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरजोडीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती, बागेवन जुजे तिचो पोती, बागेवन धर्मदुतां आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. भुरगीं जावन आसा देवाचें देणें. ह्याच भुरग्यांक आमी उसवाड दिवंक वारूंक जाय. भुरग्यांक बरें शिक्षण दिवंक आनी तांकां उर्बा दिवंक. जेन्ना तीं चुकता तेन्ना तांची चूक दाखोवंक, जेन्ना तीं बरीं करता तेन्ना तांकां शाबासकी दिवंक. हेंच मनान धरून आमी ह्या वेळार बापा लागीं मागुया खेरीतपणी तांचेर उजवाड घाल म्हणून. आमच्या सोडवंडान शिकयलें तें मागणें म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतले आमकां निवार. दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या बरवंशान रक्ता तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर पातकां सुटोय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमतांक म्हळें तुमकां शांती दोत्ता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय
पूण तुजे पवित्रच्या भावाचे दिसकाल खुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ सोची येता आनी राजू चलयता शासनाच्या शासनांक सोबयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचेय सोबे आसूं एकामेकाक मोगान क्रिस्त शांती पाठोवया देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी आमचो मोग केला आनी आमचे पासत मेला तो जेसू ह्या उण्याच्या रुपान आसा ताच्या जेवणा पयल्यान ती सगळी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली कातोलीक धर्मान जाणें बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्याव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूंनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कुमन्याव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलिक धर्मामध्ये जाणे बावतीन संस्कार घेतलेला आहे ताणेच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कातोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए.
Mozo Deus, moji bito dieta. Mozo Deus, de bom Jesus. Danele moji galis, shitorut kan raudale. Suki bucil, polo paus, galis salita doshir. Suki bucil, polo paus, galis salita doshir. Otnya moja gayon kur, ushal kain ulaso. Moji bito dieta. Mozo Deus, moji bito dieta. Mozo Deus, de bom Jesus. आमचो मोगाल जेजू हातांच आमच्या काळजांत थयला आनी आपल्या संतोशान आनी शांतीन तो आमकां भरता. तर ह्या वेळार आमचे दोळे धांपुया आनी ओगेपणांतल्यान ताका आमी दिनवासुया. सगळीं उबी रावया. प्रार्थया. भोव मंगल बापा, अजून उलोवंक येनासलेल्या बाळकांक रोगतान जेजूक साक्षी दिवंक तुवें फाव केली आनी तांच्या सलमाचे सोमयार रोक्षांचो मुकोट जोडूंक विचित्र बांदवडीन तुवें तांकां पावयली. तांचे परब समरून तुका आमी दिनवासता आनी ह्या सर्गीच्या जेवणावरवी आमच्या सडवंडराच्या जिविताचे भरतेन आमकां सुभांग वांटो दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. मातशें बसुया. आयज मिसाची भेट समोर उबलेल्या पाद्र जुआंव फेर्नांडीस ताका देवाच्या उतराची मोडणी करतल्या पाद्र ओनासिसाक आनी सव बलिदानांत वांटो घेतल्यांक आमच्या यादनीक भावांक तशेंच गिरीच्या फिरगोसकारांक आमचे दिनवास. त्याच बरोबर गायन पंगडाक आमचे दिनवास. ह्या दिसांनी मिसांचो वेळ सकाळीं 6, 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेन जातले. कुमसाराचे पेंडॉल तुमचे दावे वाटेन आसा. कुमसाराचो वेळ सकाळीं 6:30 ते दनपार 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळीं 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. आयज 9:10च्या मिसार भोवमानिस्त अनिल कुतो दिल्लीचो आसबीस येजमान चलयतलो. आयज 12:15 तामील भाशेन मीस आसतले. फाल्यां पवित्र कुटुंबाची दोबाजीक परब. तशेंच फाल्यां आमच्या महादोन प्रांतांत जुबली येराची दोबाजीक उक्तावणी आमी सांजेच्या 3:30च्या मिसार करतल्यो. म्हणटच फाल्यां 3 वरांचेर तावन जुबली येरा बाबतीन म्हायती घेवन आमची तयारी आमी सुरू करतल्यो. ह्या दोबाजीक मिसांत वांटो घेवंक तुमकां सगल्यांक आमंत्रण आसा. Tomorrow in our archdiocese we celebrate the solemn opening of the Jubilee year with the celebration of Mass at 3:30 p.m. The preparation for this Mass will begin at 3 p.m.
डिसेंबराचे 30 वेर सांजे 6:15 मीस गोंयकार जे परदेसांत वावुरतात वो परदेसांत शिकतात तांचे खातीर भेटयला. ऑन द 30th of December, the evening 6:15 mass is dedicated to Goan diaspora. आशीर्वादाक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूंक आमेन. वचून येयात. जेजू क्रिस्त शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडपकार. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक मागणे सगळीं बरोबर. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटून देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोडवून गेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाकांठाव. आमेन. Oh, God is